आता आम्ही नेत्रावळी पंचायतीच्या प्रिमायसिसाक आसा आणि आतांच आम्ही पळयलां की गुरी पौर्णिमाचो प्रोग्राम आमच्या स्कुलाच्या भुरग्यांनी एक बऱ्या पैकी हांगा प्रोग्राम घडोवन हाडला आणि ज्या तरेन तुमी मानेस्त आसले ह्या सगळ्या प्रोग्रामाचेर तुमची व्यू कितें आसा? ॲक्च्युली कला संगम संगीत शाळा आसा नेत्रावळी हेणी एक बऱ्यापैकी प्रोग्राम घडोवन हाडलो आसात आणि हो प्रोग्राम त्या वर्सान वच घडोवन हाडटात. फक्त कितें जाता जो पयस वचना सोशल मिडियाच्या माध्यमांतल्यान जो पयस पर्यंत पावपाक जाय तो अजून तरी पावपाक लागलो ना, कारण तेणी सोशल मिडिया आसा तें केन्ना आपयलो नासलें. पण म्हाका दिसता तुजी मार्फत तो प्रोग्राम पयस पावतलो अशें म्हाका दिसता. आणि जे आमचे कला जे संगम संगीत आसा हे भुरग्यांक जवळ जवळ 15 ते 20 वर्सां जालीं ह्या भुरग्यांक ते घडयतात आणि ह्या शाळेंतल्यान जे भुरगीं मुखार सरलेले आसात त्या खंय तरी कामाक लागलेले आसात आणि प्लस ते आपले विद्यादानय करपाक लागले आसा. हे एक आमच्या नेत्रावळी गांवचे तशें पळोवपाक जाल्यार मोठो अभिमानाची गोश्ट आसात. बाब आमचो नवनाथ गांवकर आसा तो एक सर आसात, तोय बी ह्या शाळे खातीर सहकार्य करप चालू आसा. ताका हांव आमच्या सगळ्यांच्या वतीन ताकाय देव बरें करूं म्हणटा. आणि जी आज तशें पळोवपाक गेले जायत आमी म्हणटा की जी आमची युवा पिढी आसा किंवा बारीक भुरगीं आसा माणकुली भुरगीं आसात तेंचे संस्कार जायना म्हणून हे कोण उलयता जे ह्या प्रोग्रामांनी एटेंड जायना ते उलयतात. म्हाका दिसता तेंच्यांनी ह्या प्रोग्रामाक एटेंड जावपाक जाय. आज आमची 60-70 भुरगीं जी आसात ह्या हेका प्रोग्रामाक पार्टिसिपेट जाता, आपली कला दाखयता आणि तेंचेर वेगवेगळे संस्कारय बी केल्ले वयतात. आणि जरी जशें मोबायलांतलें समज हें जग ही भुरगीं जरी मोबायलाक जरी घुसलीं जाल्यार सुद्दां आज ती भुरगीं जी आमचे मोबायल घेवन जे वेगळी संगीत जे किंवा तबला पेटी किंवा गायन आसात हे सुद्दां थंय आत्मसात करून हांगा ते आपली कला पेश करतात. हे पळोवपाक पळोवपाक खुबशें बरें दिसता. आणि ही जी संगीत शाळा चलता ह्या सगळ्या नेत्रावळीच्या गांवचे जे परिसरांत लोक आसात वाड्याच्या परिसरांत लोक आसात ही शाळा बरी चलची म्हणून आमी सगळ्यांनी तांकां प्रोत्साहीत करपाक जाय. आणि म्हाका दिसता की ह्या भुरग्यांक फक्त एक गुरू पौर्णिमाचो एक दीस सोडलो जायत, बाकी तांकां स्टेज मेळना. ही स्टेज मेळोवपा खातीर म्हाका दिसता हांगा नेत्रावळी सारकें एक मिनी कलाकारांचें भवन जावचें जेणे करून जी कला आसा जशें पळोवपाक गेल्यार खुबशे 100-150 कलाकार हांगा ह्या नेत्रावळी ह्या शाळेंतल्यान जावन गेल्ले आसात. पूण ते कितें करतात जावन गेले नंतर ती कला तांकां दाखोवपाक न मेळ्ळे कारणान ते आपल्या कामाक व्यस्त आसता. आणि समज ती कला दाखयतले तरी बारीकशें मिनी भवन कलाकारांचें भवन जालें जाल्यार म्हाका दिसता हांगा कंटिन्यू प्रोग्राम करपाक मेळटले, तांकांय प्रोग्राम करपाक मेळटले आणि आमचे सारके जे पळोवपी आसात एंटरटेनमेंट करपी आसात तांकांय बी हे प्रोग्राम पळोवपाक मेळटले अशें म्हाका दिसता. हिंदू धर्माक आमी मोठो सण पळयलो जाल्यार गणेश चतुर्थी पळयता आणि आमी ज्या तरेन पयलीं पळयताले की कोण पेटी वाजोवपी येयना, तबले वाजोवपी येयना की अशा टायमार आमी रावताले. पूण आयज 12 वर्सांची भुरग्यां ज्या तरेन कला सादर करता पेटी म्हणा तबले म्हणा तितून एक्सपर्ट जाल्ले आसा. हे कितें पळयता तुमी हे चित्र सगळें? एक्चुली म्हाका दिसता की आमचो सार्वजनीक गणेशोत्सव हो 11 दिसा आमचो नेत्रावळी सार्वजनीक गणेशोत्सव चलता. प्लस गांवांनी 1.5 दिसाचो 5 दिसाचो आणि 9 दिसांचे गणपतीय चलता. अशा वेळार म्हाका दिसता की ही जी संगीत शाळेचे जे विद्यार्थी आसात आणि जे पास जावन गेल्ले आसात तांकां सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळान खंय तरी स्थान दिवपाक जाय. तेंचो जो कलाचो प्रोग्राम आसा कलेचो प्रोग्राम आसा हो दवरपाक जाय आणि तांकां प्रमोट करपाक जाय. हांगा ते शिकले नंतर भायर गांवांक वचोन ते आपली कला दाखोवपाक शकता अशें म्हाका जाल्यार दिसता. तुम्ही म्हणला की जे टॅलंट आसा सोशल मिडियाच्या माध्यमांतल्यान दाखोवपाची गरज आसा. एक बार तुजेर आयला जे एक पद तुमकांय मेळ्ळा की अटल ग्राम एजन्सीचो चेअरमॅन ह्या मातान तुम्ही मानेस्त आसा आणि गांवचे विविध विशय मुखार हाडपा खातीर तुमी हातभार लायता. अशे टायमार जे कोण गांवचे हे सगळे हित जपता किंवा जे आमी म्हणला की सोशल माध्यमांतल्यान मुखार व्हरपाक जाय तुमचो कितलो सहभाग आसतलो? एक्चुली म्हाका दिसता की आमचे फस्टूच जेन्ना आमची मिटींग घेतल्या फक्त 1-1.5 म्हयने जाल्ले आसात. 7 जुनांतल्यान आमी चार्ज घेतलेलो आसात. म्हाका दिसता की ह्या प्रोग्राम नेत्रावळी गांवाक जे कलेच्या क्षेत्रांत एज्युकेशना क्षेत्रांत म्हणजे अग्रिकल्चरा क्षेत्रांत आणि आत्मनिर्भर करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी खुबश्यो गोश्टी घेवपाचे ठरयल्ले आसात आणि खेळाच्या हितूंकूय घेवपाचे आसा. म्हणजे सर्वांगीण विकास जावपा खातीर ह्या अटल आदर्श ग्राम डेव्हलपमेंट एजन्सीच्या वतीन ज्यो गोश्टी करपाक जाय त्यो सगळ्यो गोश्टी आमी ह्या गांवाक करतले. आणि जे बाकीचे वेगवेगळ्यो संस्थाय हांगा काम करतात तांकां आमी एसिस्ट करून तेंचे वांगडा रावन आमी गांवाचोय उदरगत करपाक बरे कलाकार जमोवपा खातीर बरे सुशिक्षीत तरुण करपा खातीर आमी वावरतले. हे जे माणकुली भुरग्यांनी आयज प्रोग्राम घडोवन हाडला किंवा तेणी परफॉर्मन्स दिल्ले आसा त्या भुरग्यां खातीर तुमची कितें 2 उतरां? ते भुरग्यांनी जो योग्य असो परफॉर्मन्स दिलो आसात हांवें सगळे तांचे परफॉर्मन्स पळयले आसात. म्हाका त्या भुरग्यांक इतलेंच सांगून दिसता की तुमच्या आंगा मदीं टॅलंट आसात टॅलंट तुमी अशेंच वाडोवचें तेजी प्रॅक्टीस करची ती कलेची साधना करची आणि साधना केले नंतरच तुम्ही त्या योग्य वेळार योग्य स्थळ आसा जे योग्य जे पोजिशन आसा ते तुम्ही प्राप्त करपाक शकतले. ते तुम्ही प्राप्त करचें आणि तुमच्या स्वताच्या बरोबरच आमच्या नेत्रावळी गांवचेंय बी नांव तुम्ही वयर काडात अशें हांव तांकां सांगून दिसता. सो थँक्यू.
अशोक आतांच आमी प्रोग्राम पयलो आनी खुबशीं माणकुली भुरग्यांनी प्रोग्राम साजरे केलो. तुमी पंच म्हूण वावुरता ह्या भागांनी. पंचायतीच्या ह्या भितर तुमी अशे परफॉर्मन्स जे मुखार येता ताका कितलें योगदान आसता तुमचो? हांव आज एटेंड जाला. मागीर अशी एक 9-10 इतल्यांक स्टार्ट केल्ली आमी गुरू पौर्णिमा. हांव एक पंच म्हणून येयलो एक उमेदीन. आनी जे नवनाथ गांवकार आनी सुर्याजी आहा पळय तेंच्या फुडें हांवें 1-2 वर्सां शिक्षण घेतलेलें. तांकां खरो हांव गुरू म्हणून मानता. आनी तेंच्या वयल्यानूच म्हाकाय थोडें शिक्षण मेळ्ळेलें आनी म्हाकाय ती जे कला आसा तेजी उमेद आसा एक 20-25 वर्सां. म्हणटना जे आज जे भुरगे जे नवनाथ सर आनी सुर्याजी सर कला दिता पळय ती बरी दिता आनी भुरगे बरेच हुशार आसा आनी अशीच ही टिकोवन उरपा जाय कला. आनी हांवें एक जे भुरगे आसा पळय म्हाकाय थोडें तबल्याचो ज्ञान आसा. हांवें ती हे जे फुडें गुरू पौर्णिमा जातली ते दिसा हांवें भुरग्याचो जे कोण बरो टॉप जातलो भुरगो ताका एक आसोतावून म्हागे सेट हाडून दितलो तबल्याचो म्हणून अंदूच डिक्लेअर केले आसा. आनी ते वर्सा गुरू पौर्णिमाक त्या भुरग्याक हांव म्हागे हातान सेट दितलो. प्रोग्राम एटेंड करतना पयलीं तबली जी आमची 12 वर्सांची भुरगीं वाजयता, पेटी वाजयता, हे नेत्रावळी सारक्या ग्रामीण भागांनी पयलीं आमी पळयताले की तबलजी खंयच्या एक गांवच्यान आपोवपा पडटाले, पेटीवाले आपोवपा पडटा, तितली बरें रावपा पडटाले. पूण घरांनी पेटी वाजोवपाची आसा, तबली हें कशें घडलें? हें आतां तूं सांगलें तशें म्हळ्यार जे नवनाथ सर आसा, जे सुर्याजी सर आसा ह्यांनी ते स्टार्ट केले. सादारण म्हाका दिसता 2009-10 इतल्यान स्टार्ट केल्ली. ते सुद्दां तेंच्याच फुड्यान सुद्दां हे नचिता गांवकार आसा पळय हांव सुद्दां तेन्ना एक येतालो तेंच्या फुड्यान एक थोडें म्हाकाय ज्ञान मेळचें म्हणून. तेन्ना स्टार्ट जालें म्हणून हे नचिता गांवकार आज एक पेटयेचे टिचर म्हणून जाले आसा. तशेंच हे भुरगे आतां हेचे फुडें सुद्दां बरे हुशार आसतले. आनी हे जर अशें संगीत जर चालूच उरलें जाल्यार भुरगे व्यसना पासून पयस वचना. जे भुरगे तितूच उरता. हांव सुद्दां आजून सुद्दां म्हाका एक टायमपास म्हणून हांव म्हागे घरा कडेन चालूच उरता की केन्ना टायमपास करपाचो, वाजोवप चालूच उरता. सो देव बरें करूं. थँक्यू.